बार्सलमाला संतोष मागला स्वागतिया राया हरे काळीज जावं दी तया हरसूंक जेजू बाळका हरसूंक जेजू बाळका हरसूंक हरसूंक जेजू बाळका बार्सलमाला रायजलमाला सर्वांक उल्हास हाडला गवतो जाला रावळे ताचे कावणे तो न्हिदला कावणे तो न्हिदला कावणे कावणे तो न्हिदला. बापाचे आनी पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नावे आमेन. आमच्या सुम्या जेजू क्रिस्ताची कृपा देवाचो मोग आनी पवित्र आत्म्याचो एकवट तुमचे सवे आसो. तुमचे सवे आसो. मोगाळ भावा भयणीनो, आमी येदोळसो नियाळ केला आनी नियाळ करूनच आसा. देव आमचे सांगाता आनी हो हानभोग ताच्या बरोवण्या मुखांत्र आमच्या सवें परगट करता. सांत जुवांव वांजेलिस्त हाजें फेस्त आज पवित्र सभा संभ्रमता. ह्या मिसाच्या बलिदानांत पवित्र रितीन वांटो घेवचे खातीर देवा मुखार आमी कालती जावया आनी आमचें उणेपण आमी वळखून घेवया. सांगात आमी म्हणया, हांव पातकी सर पदुदा देवा आनी तुमकां भाव भयणीनो म्हजो गुन्यांव सारून सांगता. मनान चिंतून आनी तोंडान सारून वायट आदारून आनी बरें सारून हांवें जायतीं पातकां केल्यान. हो म्हजो अपराध, हो म्हजो अपराध, हो म्हजो व्हड अपराध. ह्या पासून बगेवन सदांच आमकां मरीक सगळ्या देवदूतां आनी भक्तांक आनी तुमकां भाव भयणीनो म्हजे खातीर आमच्या सर्वेस्परा देवा लागीं विनंती करात म्हूण प्रार्थना मागता. सर पदवेदार देव आमची काकूत करून आनी आमची पातकां बोगसून आमकां ससनाच्या जिविताक फावो. आमेन. सुमिया काकूत कर, सुमिया काकूत कर, क्रिस्ता काकूत कर, क्रिस्ता काकूत कर, सुमिया काकूत कर, सुमिया काकूत कर. महिमा देवा, महिमा देवा, महिमा देवा, कुंसर्गी आनी शांती ताच्या इश्टा संवसारी. सर्वेस्पोरा देवा, सर्विंच्या राया, सर्वोत्वेदार देवा बापा, आमी तुका नमस्कार करता, आमी तुका तीन वाजता तुझ्या तर वैभवा पासून आमी तुका वाकरता. सोम्या जेजू क्रिस्ता बापाच्या एकल्या स्तुता, सोम्या देवा देवाचे शेळये तूं संवसाराचे पाप काडताय आमची काकूत कर. तूं बापाच्या उजव्याक बसलाय आमचे मागणे मानून घे, कित्याक पवित्र आत्म्या सांगाती देवा बापाचे महिमे जेजू क्रिस्ता एकलोच तूं पवित्र एकलोच तूं ईश्वर एकलोच तूं परमेश्वर. आमेन आमेन आमेन. प्रार्थुया. आज भाऊ क्लिफर्ड ताजो जल्मदीस संभ्रमता ताज्या इराद्या पासत ह्या मिसाच्या बलिदानांत आमी मागया. ससनाच्या देवा आमच्या बापा, तुज्या ससनीक शब्दा मोगाच्या पुता जेजूची आमकां वळख दिवंक ह्या गुटाचो पडदो बागेवन जुवां वरवीं तुवें उबारलोय, जें सत तुज्या धर्मदूतान अप्रूप उतरांनी आमकां उगडाप केलें तें मनान घेवंक आनी काळजान बाळगून दवरूंक आमकां कृपा दी. आमच्या सुम्या तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं तो करो देव तुजे सवें पवित्र आत्म्याच्या एकपणान जियेता आनी राजवट चलयता ससनाच्या ससना. आमेन. सांजू आमच्या पयल्या पत्राचो प्रारंभ. मोगाच्यानो, आमी आतां जिविताच्या शब्दा विशांत उलयता. तो आरंभातावन आसलो, तो आमी आयकला, आमच्याच दोळ्यांनी तो देखला, वय आमी तो पळोवन आमच्या हातांनी आपडला. जिवीत प्रत्यक्ष जाल्लें तें आमी देखलें. पयलें आमी बापा सवें आशिल्लें, पयलें बापा सवें आशिल्लें आनी उपरांत आमकां प्रत्यक्ष जाल्लें तेंच सासणाचें जिवीत आमी साक्ष दिवन तुमकां परगडटा. बापा आनी पुता जेजू क्रिस्ता थंय आमकां एकवटायल्ल्या जिवितांत तुमी भागीदार जावच्याक कितें आमी देखलां आनी आयकलां तें तुमकां आमी परगट करता. तुमचो संतोश भरपूर जावच्याक हें आमी बरयता. देवाचें उतर हें देवाचे उपकार. तुमी नितीवंतानो सर्वेस्परातय संतोष भरीत जाया. तुमी नितीवंतानो सर्वेस्परातय संतोष भरीत जाया. सर्वेस्पर राजवट चलयता पृथ्वी उल्हासून, दर्या कारावळीचे गांव आनंद बघूं, कुपां आनी काळोख वसतात ताचे भोंवती, न्यायनीत ताच्या सिंहासनाची बुन्याद. तुमी नितीवंतानो सर्वेस्परातय संतोष भरीत जाया. सगळ्या संवसाराच्या दनया मुखार वय सर्वेस्परा मुखार पर्वत मेणा बरी घडटात, मळब ताचें नितीवंतपण परगडटा, सर्व जनांगां देखतात ताची महिमा. तुमी नितीवंतानो सर्वेस्परातय संतोष भरीत जाया. नितीवंतांक उजवाड, धर्मवंतांक संतोष उदेला. तुमी नितीवंतानो सर्वेस्परातय संतोष भरीत जाया, ताच्या पवित्र नांवाची स्तुती करा. तुमी नितीवंतानो सर्वेस्परातय संतोष भरीत जाया. Alleluia गावया सोम्या करसिया, ताच्या पवित्र नावाक होगळी कुसार्या. Alleluia गावया सोम्या करसिया, ताच्या पवित्र नावाक होगळी कुसार्या. आमी तुका वाकंताव देवा, तूं आमचो सर्वेस्पर म्हण वळखता. धर्मदूतांचो आनंद भरीत जमो तुका वर्णिता सर्वेस्परा. Alleluia गावया सोम्या करसिया, ताच्या पवित्र नावाक होगळी कुसार्या. सर्वेस्पर तुमचे सोवे आसो. तुमचे सोवे आसो. जुवां प्रमाणे जेजू क्रिस्ताची शुभवार्ता. महिमा तुका सोम्या. तवळ मागदलाची मोरी सिमांव पेद्रू आनी जेजूक मोगासो जावन आसल्या शिसा लागीं धांवून येवन म्हणाली, सोम्याक फोंडांतलो कान व्हेला आनी ताका खंय दवरला म्हणून आमी नेणाव. तेदवां पेद्रू आनी तो आनी एकलो शीस सामादेसाशी भायर सन गेले. ते दोगीय धांवत गेले, पूण तो आनी एकलो शीस पेद्रू प्रास वेगीं पावलो. ताणें बागवोन तीर पळयतना धरणीन पडलेली सणाची वस्त्रां ताका दिसली, पूण तो भितर गेलो ना. ताच्या फाटल्यान सिमो पेद्रू येवन शिदा समाधी भितर रिगलो. थंय ताणें धरणीन आसलेली सणाची वस्त्रां देखली, पूण जेजूच्या मस्तकाक रेवडयलेलो तुवालो त्या सणाच्या वस्त्रां सांगाता नासतना वरे विंगड दवरलेलो ताका दिसलो. तेदवां समाधाशी पयलें पावलो तो आनी एक शिसी भितर सरलो आनी ताणें देखलें आनी सतमनलें. देवाचें उतर हें. वाकणी तुका क्रिस्ता. मोगाळ भावा भयणीनो, आज पवित्र सभा सांत जुवाम धर्मदूत आनी वांजेलीस हाचें फेस्त संभ्रमता. सांत जुवांव एक वांजेल, 3 पत्रां आनी एक ग्रंथ बरयला आनी हातूंत तो 2 सतां परगट करता. पयलें जावन देव जावन आसा मोग, ताणें आपणाकच आमकां दिलो, आनी दुसरें जावन आसा देव जावन आसा जिवीत, ताणें आपणाकच खाली केलो आमकां जिवीत दिवच्याक. आनी ही सतां तो परगट करता. आनी आयच्या वाचपांनी आमी आयकलें हें सत, हें आमी देखलां, आमी पळयलां, आमी आयकलां आनी तेंच तुमकां आमी परगट करता. आनी आज आमकां हेंच आपोवणें आसा, हो मोग देवान दिवन तें जिवीत अनुभव करूंक. आनी 2 लिसांवां आज सांजुवांच्या जिवितांत हांव आमकां प्राप्त जाता. पयलें जावन सांजुवांव जेजूचो मोगाचो शीस आनी जेजूक लागशिल्ल्यान तो पाटलाव करता. आमी कोवीड-19 म्हणलें कर्ग आमच्या मोदें आसा आनी हें नियंत्रण करच्या त्या उद्देशान आमी एकामेकां अंतर सांबाळना आसा, पूण देवातान आमी अंतर सांबाळचें नाका. जर म्हाका देवाचो मोग अनुभव जोडूंक जाय तर हांवें देवा सवें आसूंक जाय. आनी देवा तावन आमकां कसलीच पिडा येना, देखून देवा तावन आमी अंतर सांबाळचें नाका. आनी दुसरें जावन आमी मास्क घालनासांव, तरातराची मास्क आमी घालनासांव, बरें, पूण मास्क घाला म्हणून आमची तोंडां आमी दामची नाका. देवाचें उतर आमी वाचया आनी हेंच सत सांजुवांव ताचे बरोवणे मुखान परगट करता. देव जावन आसा मोग आनी देव जावन आसा जिवीत. कदाळा देव आमचे सवें आसा, कदाळा आमी पवित्र पुस्तक वाचता आनी त्या मरिफा जियेता तवळ जेजूस ताच्या कुरपेन आमकां सॅनिटायज करता आनी तवळ आमी तो मोग एकामेका थंय वांटूंक शकता. तसो क्रिस्त परत ह्या येवकारिस्ता मुखांत आमचे मदका जिवंक येता आसतना आमची काळजां आमी नितळ करया, ताचो मोग अनुभव करया आनी हेरां तें वांटून घेवया. आमेन. मेळून संगी हाड्याकारी मोगाची बळका जेजू करया अर्पी सगळी चिनी आमची दुर्बल खावणे आसा निदो अंपार मोरये दुसऱ्यारी बोडवे गायता ताचे भोंवती फियोलानी वियाद्वारी अर्पिया समर्पिया तेने चिनी आमची अर्पिया अर्पिया समर्पिया देणे जिणी आमची भावार्थी सत मेळून संगी हाडया काणी मोगाची बळकाचे सूख करया अर्पी सगळी जिणी आमची. म्हज्या भाव भयणीनो, म्हजें आनी तुमचें बलिदान सर पदवीदा देव बापाक मानता तसलें जावं म्हूण मागात. हे तुमच्या हातांतलें बलिदान आपल्या मनाक आनी महिमेक आमच्या ह्या पवित्र सभेच्या नांवान सर्वेस्पर मानून घेवं. प्रितीच्या बापा, जेजूच्या कुर्सा मळी उबे रावून आनी ताजे विदलेलें काळीज पळोवन बागेवन जुवावन तुजो अपरिमित मोग वळखूंक फावलो आनी ह्या मोगान ताणें विश्वासपणान साक्ष दिली. जेजूच्या कुर्सा मरणाच्या बलिदानान भक्तीन वांटो घेवन आमी तुजो मोग वळखून घेता आनी ताज्या वेदलेल्या काळजांतल्यान पवित्र सभेच्या संस्कारांनी वावंती तुज्या जिविताची भरती आमकां दी म्हूण मागता, क्रिस्त आमच्या सोम्या वरवीं. सर्वेस्पर तुमचे सोवे आसो. तुमचे सोवे आसो. आमची काळजां उबारुया. आमी ती सर्वेस्पराते उबारता. सर्वेस्पराक आमच्या देवाक दिन वासुया. वयशे आमी करूंक फावो. सर्वेस्परा पवित्र बापा, सर पदवेदार आनी ससनाच्या देवा, सर्व काळी आनी सर्व थंय आमी तुका दिन वासूंक फावो. हो कायदो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो. तुजो अनंत शब्द मनीस जालो आनी आमच्या गिन्यानाच्या किरकोळ दोळ्या मुखार तुजे महिमेचो प्रकाश फांकलो. मनशा रुपान दिसत्या देवा वळखून आतां ना दिसत्या वस्तूंच्या मोगान पेटून वचून आमची काळजां. देखून आतां देवदूतां बराबर आनी सर्गींच्या सदळबारा सांगाती तुजे महिमेचें कीर्तन आमी निरंतरी गायता. पवित्र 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 दरबाराचो सर्वेस्पर तूं. सर्ग आनी संवसार भरला तुज्या वैभवान. उत्सर्गी तुका जय, उत्सर्गी तुका जय. सर्वेस्पराचे नावी येता ताका जय. उत्सर्गी तुका जय, उत्सर्गी तुका जय. बापा, करसून तूं पवित्र, तुमचो सगळ्या पवित्रपणाची जर तुज्या पवित्र आत्म्याक धाडून ही देणी पवित्र कर म्हूण आमी मागता. जावन ती आमकां आमच्या सुमे जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत. आपलेच कुशेन कश्ट मरण सोसूंक वयच्या आदीं ताणें उंडो घेतलो, तुका दिनवासून तो मोडलो, तो आपल्या शिसांक दिलो आनी म्हळें, हो तुमी सुमेस घेयात आनी खायात, ही म्हजी कूड तुमचे पसत समर्पूंची. तेच परी जेवण जातच ताणें काल्स घेतली, तुका नव्यान दिन वाचलो, ती आपल्या शिसांक दिली आनी म्हळें, तुमी सुमेस घेयात आनी हांतलें पियेयात. ही म्हज्या रक्ताची काल्स. नव्या आनी ससने कराराचें हें रगत पातकाचे बोक्साने मेळच्याक तुमचे पसत आनी सोमेस्त मनशा पसत तें वारवतलें. हें म्हज्या उगडासाक करात. भावार्था सोगूट परगटुया. सोम्या जेजू तुझे मरण आमी समरपता, तुझे पुनर्जीवन पो आमी परगटता. तुझ्या येण्या सोम्या जेजू आमी अत्रेकता. बापा, जेजूच्या मरणाचो आनी पुनर्जीवनपणाचो आमी भक्तीपणी उगडास करता आनी हो जिवीत सवुंडो आनी ही सडवणेचे काल्स तुका समर्पिता. तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केलें देखून आमी तुका दीन वाचता आनी जेजूची कूड आनी रगत सेवतल्या आमा सोमेस्तांक पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय कर म्हणून आमी नम्रतेन मागता. सर्वेस्परा, आख्खे पृथ्वीचेर विस्तारलेले तुजे पवित्र सभेचो उडास कर. फ्रांसीस आमच्या बघेवन बापा, पिटर पॉल आमच्या गोवळी बापा आनी सगळे याजकी वर्ग बराबर तिका प्रिती मुगांत वाडय. पुनर्जीवन पुनस बरवस दवरून मेल्यांत ती आमच्या भावा भयणींची काकूळत कर. तांकां आनी तुज्या इश्टगतींत अंतरलेल्या सुमेश तांकां तुजें परजळीत मुखामळ पळोवंक फावो कर. आमा सुमेश तांची दया कर म्हूण आमी मागता. अंकवार मरिया देवाचे मे संगती भगेवन जुजेरीचो पती भगेवन तो धर्म दुता सांजुआंव रक्तसक्षी सर्व काळी तुका मानवाल्यान त्या सगळ्या भक्तां बराबर सासनाच्या सुखांत आमकां वांटो दी. तांच्या संगता तुजी महिमा गावंक आमकां फावो कर. जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं. त्यास जेजू वरवीं, त्यास जेजू संगता, त्यास जेजू थंय पवित्र आत्म्याच्या एकपणान सर्पद्वेदार बापा सर्वंदन आनी वैभाव तुका ससनाच्या ससना. सर्वंतराची आज्ञा मनान धरून ताणें शिकयलेलें प्रार्थना आतां आमी दीर्घ भरून म्हणुया. आमच्या बापा सर्गींच्या, तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी खुशी स्वर्गांत जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपट्टो ग्रास आज आमकां दी आनी आमचे चुकलेल्या बक्षिता तशें आमची पातकां भोगोस आनी आमकां ताळ्यांत पडोवंक नाका, पूण वायटांतल्यान आमकां निवार. सर्वेस्परा सर वायटांतली आमकां निवार. दया करून ह्या जिवितांत सवसकाय आमकां दी. सर्गींचे बाग आनी आमच्या सडवंदरा जेजू क्रिस्ताचे येणे भरवशान अत्रेकतल्यांक आमकां तुजे उदार काकुळतीन सर पातकांतली सुटय आनी सर्व आकातांतली वाटय. सुम्या जेजू क्रिस्ता, तुवें तुज्या धर्मदुतांक म्हळें, तुमकां शांती दवरता, म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पातकांचेर न्हय पूण तुज्या पुवे सभेच्या भावार्थाचे दिश्ट घाल आनी तुजे कुशे प्रमाणे तिका शांती दी आनी एकवटान सांबाळ. तुजी येता आनी राजवट चलयताय ससनाच्या ससना. सोम्याची शांती सदाकाल तुमचे सोवे आसो. तुमचे सोवे आसो. एकामेकाक शांती दियात. देवाची शेळी संवसाराचे पाप करतले आमची काकुळती कर. देवाची शेळी संवसाराचे पाप करतले आमची काकळत कर. देवाची शेळी संवसाराचे पाप करतले, आमकां शांती दी. पळया, ही देवाची शेळी संवसाराचे पाप करता ती. शेळेच्या जेवणाक आपयल्यांत ती सुभागी. म्हाका भलायकी मेळटली. क्रिस्ताची कूड आनी रगत म्हाका सस्तें. आनी हांव ताका जाय, जियेना हांव ताचे विणे. मोग तुजो पुरो सोम्या, मोग तुजो पुरो. इसले गुण जीव दिलो, मोग तुजो पुरो. भूंय आकासरू सोम्या, भूंय आकासरू. मोग काळजांत पेटो आसो, सासांत पासो उरो. प्रार्थुया. भोव बापा, मनीस जाल्ल्या तुज्या पुतान निमाण्या जेवणाक शेवट पर्यंत आमचो मोग करूंक दाखयलो. त्या जेवणात जेजूच्या हरद्याक तकली लावन बागेवन जुवान तो मोग गुंडायन वळखून घेतलो. त्या निमाण्या जेवणात दिल्ल्या तुज्या पुताच्या कुडी रक्तान आमी आतां दादोशी जाल्या. ह्या भाव भयणीच्या जेवणांतल्यान दिसान दीस अदीक जेजूचो मोग गुंडायन वळखूंक, ताच्या जिवान बरोवंक आनी ताची मोगाची आज्ञा जतनायेन पाळूंक आमकां फावो कर. हे आमी मागता तुज्या पुता जेजूचे नांवे. आमेन. सर्वेस्पोर तुमचे सवे आसो, तुमचे सवे आसो. आनी सर पदवेदा देव बाप आनी पूत आनी पवित्र आत्मो तुमचेर आशिर्वाद घालून. आमेन. वचून येया, क्रिस्ताच्या शांतीन तुमकां धाडटा. देवाचे वोडुकार. जेजू नमा तुका, राव तूं आमचे संगी सदा. पाळूंक जेजू वंदन तुका, आतां आनी सदा सर्वदा. मोरये कुशी तूं जल्मलोय जुजे बापा तुका जालोय सादो बोडो सावून वाडलोय आमकां दैवी सांगातिलोय पाळूक जेजू नमा तुका राव तूं आमचे संगी सदा पाळूक जेजू वंदन तुका आतां आनी सदा सर्वदा. मोगाळ पुत्रा सोने आव्हान मोरी आशिर्वादी आमकां. भजन कुसूची कवेनीवर आमकां आमच्या देवा आमच्या दुस्मनांतले बापाचे पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नांवी आमेन.